तुमी राष्ट्रानो परमेश्वराची स्तुती कुशलकायेन कोरात सगळी तुमी पोरजानो देवाक शाबासकी दिया सगळी तुमी पोरजानो देवाक शाबासकी दियात आमचो ताणे मोग केलो तो गोड बरो तगलो परमेश्वराचे उदर सदां काळतीर उरपाचे सगळी तुमी राष्ट्रानो परमेश्वराची स्तुती कुशलकायेन कोरात सगळी तुमी पोरजानो देवाक शाबासकी दियात सगळी तुमी पोरजानो देवाक शाबासकी दियात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. बाबा मुडांदो पास्कांची परब समोरमून पास्कांच्या काळांत आमी भितर सरल्या. आयचो आयतार जावन आसा ह्या पास्कांच्या काळाचो तिसरो आयतार आनी आयच्या सेवा दरबांत तिसऱ्या वाचप आमकां एमावसाची खबर आयकूंक नव्यान दिता. जेजूक शिसांनी आयकलो पूण तो कोण तो ताचो ताळो ओळखले नात. जेजूक चलतना देखून घडये पडयलो तरूय ताका ओळखले नात. जेजू तांचे बराबर जेवलो पूण जेवताना उंडो मोडटाना जेजूक ते ओळखले आनीक त्या वेळार खेरीतपणी तांणी ही उतरां म्हळीं तो आमचे लागीं उलयतालो तेन्ना आमची काळजां लासतालीं न्हय. बाबा बुडांदो पास्कांचो काळ लांब काळ आनी पास्कांचो गुटूच एके भाशेन आमकां उक्तो करता. पास्कांचो गूट उक्तो जावप म्हणजे भावार्थान आमी जेजूक ओळखप जेजूक आयकप आनी जेजूचे गोवाय जावप. हे मिसाचे भेटेंत आमकां सगळ्यांक हीच कृपा मागुया. जेजू आमचे बराबर चलता जेजू आमचे लागीं उलयता जेजू आमकां सांगात दिता जेजूच्या आसण्यांतल्यान आमचीं काळजां लासूं दी आनी जेजूचे गोवाय आमी जावंक पावूं दी. ही कृपा आमकां मागतना आयच्या मिसांत खेरीतपणी आख्ख्या संवसारा पासत आमी मागोत आयल्या तें मागणें आमचें चालूच दवरुया. जायते जाण कश्ट वतात जायते जाण मरून गेल्यांत जायते जाण वावुरतात हे पिडये आड देवा सांगाता संवसारांत बरेपण हाडच्याक. तांकां खेरीतपणी कृपा आनीक बोड मागुया. आनी खेरीत भाशेन आमचे हे सी फेरर्स आसात तारवटी आसात तांचोय देवान सांबाळ करूंक देवाची कुशी जाल्यार देवान तांकां गोंयांत परतून हाडूंक पूण आतां पासून ज्या ज्या जाग्यांचेर ते आसात तांकां देवान राखूंक आनीक तांच्या गरजांनी देवूच एके भाशेन तांकां पावूंक. ही मिसाची भेट आमकां सगळ्यांक फायद्याची जावच्याक देवाची काकुटीक नव्यान आमी आतां उलो मारुया.
आनी सांगाता म्हणुया, हांव पातकी सोर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडानू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडांदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवाच्या सगळ्या बरेपणा पासत त्रिएका देवाक दिनवासुया वाखाणुया आनी सांगाता म्हणुया, मोहिमा देवाक उंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर्व पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमच्यो गोरसो दोनया देवाक उक्त्यो करुया. जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा तांकां किरीतपणी ह्या वेळार जेजू मुखार दवरुया. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या पुताच्या कोत नासलेल्या मेंढऱ्याच्या अमोलीक रोगतान आमकां पातकांतलीं सोडूंक आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां तुजी भुरगीं करूंक जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो आमचो पुनर्जिवन जाल्लो सोडवणार आयजूय आमचे मदें जियेता आनी वाटेर आमचो विस्वाशी सांगाती जावन तुजे जाणवायेच्या गुटांची आमकां समजणी दिता म्हूण दिनवाशी काळजान आमी ओळखून घेता. ताच्या उतराक आयज चितान कान दिवंक आनी ह्या उतरा प्रमाणे ताच्या सांगाता बावार्थान आनी विस्वासान वाट धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू त्या इकरां बरोबर उबो रावलो आनी व्हडल्यान असो उलयलो, जुदेवानो आनी जेरुसल्यांत वस्तेक आसलोल्यानो हें जाणो जायात आनी हांव सांगता ताका चित दियात. नाजारेतचो जेजू तुमचे मदें आसलो तेन्ना ताचे उद्देशीं देवान ओचोरयां आनी विजमितां आनी खुणां केलीं आनी अशें तो आपणाक मानवलोलो मनीस म्हूण देवान दाखयलें. ही सगळी खबर तुमी जाणात. आपले थारायलोले येवजणे प्रमाणे सगळें आदीं फुडेंच जाणा जावन देवान जेजूक तुमचे आदीन केलो
आनी समूर्त नासलेल्या मनशां उदेशी तुमी ताका कुर्सार किडावून जिवेशी मारलो. पूण मरणाच्या बांदपासांतलो सोडवून देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. कित्याक मरणान ताका आपल्या चोपक्यांत धरूंक केन्नाच गडो नजो आसलें. तर ताचे विशीं दावीद अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालोना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पुर्यान सवस्थायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो नरकांत सांडचो न्हय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत कुसूंक दिवचो न्हय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती. भावा भयणांनो, हें म्हज्यान तुमकां खात्रीन सांगूं येता की दावीद आमचो पोरजापोती मेलो आनी ताका पुरलो आनी ताची समाधी आयच्या दिसा पुर्यान आमचे मदें आसा. पूण प्रवादी जावन देवान आपणाक आपले संस्थेच्या एकल्याच आपल्या शिवासनार बसयतलो म्हूण सोपूत घेवन उतर दिल्लें म्हूण तो जाणा आसलो. देखून ताणें अभिशिक्ताचें पुनर्जिवंतपण आदीं फुडेंच पळयलें आनी परगट केलें. देवान नरकांत सांडूंक ना तो होच. देवान फोंडांत कुसूंक दिवंक ना ती कूड हाचीच. ह्या जेजूक देवान पुनर्जिवंत केलो आनी आमी सगळे ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गवाय. देवाच्या उजव्या हातान ताका आतां वयर उबारलो. देखून बासायलोलो पवित्र आत्मो ताणें बापाक कोडलो घेतलो आनी आमचेर घातलो. तुमी पळयतात आनी आयकतात तें हेंच. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हणुया, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा, तूंच म्हजी दोन ग्रेसकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. सर्वेस्परा, तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजोणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. सबाब, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. सर्वेस्पर म्हाका बुद्ध दिता. देखून हांव तुका दिनवासतां. रातचें पुर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बुद्ध दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालोना. सबाब, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पुर्यान सवस्थायेन सुस्त जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदें सोडचो न्हय आनी तुज्या विस्वासी भक्ताक फोंडांत उरूंक दिवचो न्हय. सबाब, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. सबाब, सर्वेस्परा जिविताची वाट आमकां दाखय. भाग्योंत पेद्रूचे पयले चिटीवेले वाचप. प्रितीच्यानो, ओमको वो तुमको म्हूण पळयनासतना जोण एकल्याच्या कोरण्या प्रमाणे जोण एकल्याची नीत करता ताका तुमी बाप म्हणून उलो मारतात जाल्यार परदेसांत जियेतना चोत्राय धरून चलात. तुमी तुमच्या पुर्वजांक कडची पलक्या जिविताची चाल घेतलोली, ते चालींतली तुमकां सोडयल्यान न्हय कसलेच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुपया वो भांगारा वरवीं, बगर, निश्कडोंक आनी कोतावीण मेंढऱ्याच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रोगता वरवीं. संवसार रचचे आदीं ताची
ओळख आसली, पूण ह्या निमाण्या काळार तुमचे खातीर ताची ओळख परगट केली. ताचे उद्देशी तुमी आतां देवाचेर बाबार्थ दवरला. खरें म्हळ्यार ह्याच खातीर म्हणजे तुमी देवाचेर बाबार्थ आनी बोरवासो दवरचे खातीर देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत करून मोहिमा दिली. देवाचें उतर हे देवाचे पोड उपकार. उद्गार. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. Somia Jezu, पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेन्ना आमच्या ओट्यांत लासून दी आमची काळजां. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. सुर्विस्पूर तुमची सोवी आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू पुनर्जिवन जालो त्याच दिसा ताचे भितरले 2 जाण जेरुजालेतान सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या इमाऊस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी जें सगळें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनीक अशें जालें, ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हळें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चितीस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लियोफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हळें, जेरुजाल्यांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलेलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार काय? ह्या उतराक ताणें म्हळें, कसली खबर? तांणी म्हळें, नाजरेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देवा आनीक आख्खे पुर्जे मुखार कुरण्यांनी तसो उतऱ्यांनी पदवेन बोल्लोलो प्रवादी तो आसलो. आमच्या मुखेली यादनिकांनी आनीक वडिलांनी ताका मरणाचें फळमोण मारूंक धरून दिलो आनी कुर्सार किडायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावतले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस जालो आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडचे आदीं ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. तुवें आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनीक तो जिवो आसा म्हूण सांगतात अशी परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, कितले म्हूण घोळये आनीक प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलें सोतमानूंक चड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोसूंक आनीक त्या वरवीं आपल्या वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें काय? मागीर मोइजेसा आनीक सगळ्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागता तितलें शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतलें म्हणसर ते वेताले त्या गांवां लागीं पावले आनीक ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हळें, आमची शिराव सांज जाली आनीक दीस दारीर पडचो जालो. आनीक तो तांचे सांगाती रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनीक तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनीक तांणी ताका वळखलो.
पूण तो तांच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर लासतालें न्हय. आनीक त्याच वेळार उठून ते जेरुसालेमाक परत गेले. आनी 11 जाण आनी तांच्या सांगाताक एकटुल्लीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं. आनीक हांणी सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जीवन जाला आनी सिमावांक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उणो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानू, तो उलयता तें आयकून आमचें काळीज लासता आनी तातूंतल्यान भावार्थ उत्पन्न जाता. हे दिशेन जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचेर लक्ष घालीत घालीत आयज आमी आनीक एक नियाळ करूंक वेता तेन्ना एका सुपुल्ल्या भुरग्याची खबर ती. ताका भूक लागली. ताणें देडी लागीं भुकेक उणो मागलो आनीक देडी ताची भूक मारूंक उणो घेवन पावता म्हणसर ताजी नदर एका आंब्याचेर गेली. ह्या आंब्याच्या झाडाक एक आंबो जाल्लो रसरशीत आनीक ताच्या काळजान एक आस रिगली, केन्ना तो आंबो खातलो आनी म्हजी भूक हांव मारतलो. ही मुजगती बापूय उणो घेवन आयलो. आपलो उणो खातां ताची नदर फक्त ते आंब्याचेर आसली. ते मजगती केन्ना आपणें उणो खालो तें ताका खबरूच ना. मामीशी वचून पूत मामीक म्हणटा, मामा म्हजी भूक मारूंक दाडा म्हाका केन्ना आंबो दितलो. आवय म्हणटा, तुजी भूक मारली, तुका उणो दिलो तो तुवें खालो, ताका दुबाव. खरेंच खाला काय? कित्याक ताची नदर त्या आंब्याचेर आसली. आनी समजिकाय दिवन आवय बापायचे वळखीन वाडटना ताका सिद्ध जालें आपणें खालो म्हजी नदर त्या आंब्याचेर धरून. मोगाळ बाबा भयणानू, अशेंच कितें आयच्या शुभ वर्तमानांत आनीक आमच्या जिविताचे वागणुकेन आमी पळयता. ही ल्हानशी काणी आमच्या दोळ्या मुखार धरून आयच्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करूंक वेताना 4 वस्तूंचेर आमचें मन घुंवडावया. पयले सुवातेर एक्सपेक्टेशन, एक आस म्हणलेली आसता. दुसरे सुवातेर एक दुबाव. तिसरे सुवातेर घुसपागोंदोळ आनीक चवथे सुवातेर एक ओळख. एक्सपेक्टेशन्स म्हणटात तेन्ना, एक आस म्हणटात तेन्ना हांव रावतां तें कशें साकार जावचें तें म्हजे बाबतींत चिंतून त्या बाबतींत तें साकार जातलें म्हणून. देव आपणाक जाय ते भशेन साकार करता. देखून इस्रायल पोरसां रावतालीं, आपणाक सुटका देव दितलो आपणाक जाय ते भशेन. देवान सुटका आपल्या पुता वरवीं कुरसार्थान दिली म्हूण समजूंक ती खूब फाटीं उरलीं. ती रावतालीं हो राय जातलो, आमचेर रायपण चलयतलो आनी आमकां सुटका मेळटली. ते मजगती तांचे दोळे रायपणाचेर आसतनाच जेजून खुर्सार्थान तांकां सुटका फावो केली. आनी हे सुटकेचे आमी सगळे भागीदार जाले. हे सुटकेचे आमी एके भशेन सुटका भोगून आमी पुनर्जीवनपणान जेजूचें पुनर्जीवनपण भोगता. देखून आमचे दोळे त्या आंब्या वयले आमी कुशीन काडून बापायन दिला त्या उण्याचेर दवरूंक फावो. आमचे दोळे त्या रायपणा वयले कुशीन काडून कुर्सांतल्यान पुनर्जीवनपणांतल्यान आमचे आस बागयल्या त्या क्रिस्ताचेर आमी दवरूंक फावो. दुसरे सुवातेर आमी पळयता एक दुबाव. हो दुबाव शिसांच्या मनान, हो दुबाव इमाऊस वेतोल्या त्या दोगांयच्या मनान, हो दुबाव आमच्या मनान, हो दुबाव ते काणयेंतल्या सुपुल्ल्याच्या मनान. आनीक दुबावाक एक गोवायकी गरजेची. ही गोवायकी पेद्रून दिल्ली. ही गोवायकी आदल्या करारान दावीद पातशायान दिल्ली की हो जेजू म्हणटात तो कुसून उरचो ना, ताका देव जिवंत करतलो कित्याक तो ताचो पूत. देखून दुबाव आसता थंयसर गोवायकी येतूच दुबाव पयस जाता.
आवय पुताक म्हणटा, डॅडीन तुका उणो दिलो, तुजो दुबाव पयस कर. हांव गोवायकी दितां, म्हजे उजीर तो तुवें खाला, तुजी नदर मात ते आंब्याचेर आसतली, तुज्या उण्याचेर तुवें दवरूंक ना. देखून खंय तरी आमचे दुबाव पयसावंक आमी खरें गोवायक दिवपी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाक आमी गोवायकेन वाडून वचपी जावंक दुबाव पयसावंक दोनी देव आमकां उलो मारता. तिसरे सुवातेर आमी घुसपा गोंदळाक सांपडटा. ह्या घुसपा गोंदळाक कोणें तरी समजिकाय दिवची आसा आनी हे समजिकायेंतल्यान आमचो घुसपा गोंदळ आमी पयसावचो आसा. आनी निमाणे सुवातेर आमकां ओळख गरजेची. जसो उणो मोडटना जेजूक तांणी वळखलो आनी हे वळखीन ते भावार्थान भरले. आमची ओळख जेजूचेर वाडटा तेन्ना आमचो भावार्थ चडटा. देखून ही कांय चिंतना आमच्या दोळ्या मुखार दवरता तेन्ना खेरीत भाशेन आमी आमच्या तारवट्या पासत दोनया लागीं विनोती करुया. ह्या तारवट्यांक एक एक्सपेक्टेशन आसा, एक आस आसा, आपूण केन्ना आपले फॅमिलीशी पावतलो, केन्ना तांकां आपले विंगेन घेतलो, ही एक आस आसा परतून येवपाची. पूण हे आशेंत एक तांकां दुबाव, आमची घरचीं आमकां आसा तशें मानून घेतले. आमचो सरकार आमकां सगळीं सोंपेपणां दितलो. ह्या दुबावान एक समजणी आमी रावता तुमकां, तुमच्या कश्टान तुमकां सांगात दिवं, तुमी भियेनाकात. आनीक एका कुटुंबान वाडून गेल्ल्यान, एकामेकाची वळखीन वाडलेल्यान ह्या भावा भयणाचो एक भावार्थ बरवसो वाडटा. परक्या देसांत वावर करतना तारवटी कशे वो हेर वाठारांनी आमची वळखीची आमकां सोडची नात आनी भावार्थ चडटा. देखून आमचे आशेक ती जेजूंत साकार जाले म्हूण आमी पळोवंक फावो. आमकां दुबाव येता तेन्ना जेजूचें पुनर्जीवनपण परगटून आमचे दुबाव पयसावंक वो दोनी देव आमकां पाठयता. आमी घुसपा गोंदळाक सांपडटा तेन्ना कोणें तरी आमकां समजिकाय दिवची, आमकां समजणी दिवची. हे समजिकायेक आमी आशेवचें आसा आनी आमी भावार्थान वाडत चडत वचूंक जेजूचे वळखीन, जेजूच्या उतरांनी आमचें काळीज आमी लासूंक दिवचें आसा. देखून 3 चिंतना आमच्या मनान धरून आमी 3 भासांनी देवा लागीं विनोती करुया. पयले सुवातेर आमच्या तारवटी भावा भयणां पासत मागुया. जे परक्या देसांत वावर करतात तांकां देवान राखची, सांबाळची आनी परतून आमच्या गोंयांत, आमच्या घरांत तांकां पावोवची. दुसरे सुवातेर आमी जेजूचे वळखीन वाडची, आमी ताच्या बरोबर उणो मोडचो, आमी ताका वळखता म्हूण आमी परतून गोवायकी दिवंक धांवून वची. आनी तिसरे सुवातेर आमचो भावार्थ ह्या जेजूचेर आमी वाडोवचो, जसो पेद्रून वाडयलो, दावीद पातशान वाडयलो. देखून जेजूक आमी भावार्थांतल्यान आमचें काळीज लासून गोवायकी दिवन ताचें पुनर्जीवनपण बगूंक आमकां ताच्या पुनर्जीवनपणांत ओपून दिवया. बाबा बुडांदो, पेद्रून आनी हेर शिसांनी जिवोन जेजूक परगटलो. आपूण भावार्थान वाडले आनी दुसऱ्यांचोय भावार्थ जिवो तांणी दवरलो. आयज सेवादोर आमकांय आमचो भावार्थ वाडोवंक खेरीतपणी आपयता. आमचो आशिल्लो भावार्थ ह्या वेळार आमी उच्चारुया आनी ह्या भावार्थान वाडोवंकूय देवाची खेरीत कृपा उपरांत मागण्यांतल्यान मागुया. सगळीं सांगाता. सोतमानतान देवा, सर्व पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीचेर वचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीत संभोवलो, अंकुवार मरियेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेलेल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोवन जालो, स्वर्गार चडलो, सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला,
तुवें तावन जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कॅथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्याच भावार्थान आतां आमच्यो गरजो दुनिया देवा मुखार दवरुया. मागात आनी तुमकां मेळटलें ही जेजूची खात्री दितली उतरां हें मनान धरून ही मागणी बापा मुखार घालुया. मागुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां पासत आपलो भावार्थ अखंड तांणी सांबाळूंक आनी आपले पोरशेचोय एकेरीत भिरांकूळ परिस्थितींत हालत्या दोलत्या भावार्थाच्या मनशांक निराशी जावंक दिना जावंक पूण अखंड भावार्थान जियोंक आदार जावंक. तशेंच आमचे सरकारी आनी देशाचे वडील जांचे लागीं पदवी आसा आनी जायतीं सोंपेपणां आसात, तांणी आपल्यो जुट्ट्यो बरें करूंक वापरूंक, आपले पोरशेची निगा घेवंक आनी देसांचो एकवट घडून संवसाराच्या बरेपणा पासत वावरूंक. मागुया हे पिडे वरवीं आख्ख्या संवसारांत मरून गेल्ल्या सगळ्या आमच्या भावां भयणां पासत तांकां सर्गींच्या बापाची वेंग फावो जावच्याक, जे कोण मरणाचे तोणीर आसात आनी भारी कश्टवतात तांचे पासत मागुया. मागुया जे कोण आपलो जीव रिस्कार घालून दुसऱ्यां पासत वावुरतात, दोतोर, नर्सी आनी बरे मोनाचे मनीस, उदार मनशां, तांकां देवानूच सांबाळूंक, तांची भलायकी देवान सांबाळूंक आनीक बरो वावर तांचे उदेशी जाता तो फुडें वचूंक. मागुया जे कोण दिसा दिसपट्टी वावर करून आपलो दिसपट्टो आपल्या गोराब्याचो सांबाळ कोत्तालेत तांचे पासत ही आमची भाव भयण भारी कश्टवतात. आमची मागणी तांचे पासत सदांच करुया आनीक उदार मनाच्या मनशांनी तांचो सांबाळ करूंक मागुया. आमच्या तारवटी बाबा भयणां पासतूय किरीतपणी मागुया. ह्या वेळार किरीतपणी आमच्या कांसावली, आरोसी, कुयेली वाठारांत आसलेल्या तारवट्यां पासत आमी मागता. तशेंच हेरूय गांवच्या आख्खे गोंयच्या आनीक गोंयच्या भायल्या देखून तारवट्यां पासत आमी मागता. आमची खासगी मागणी बापाक उबारुया. दोयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कोर. बापा ह्या सगळ्या आमच्या गोरसांनी तूं आमकां पाव. आमचो भावार्थ आलोवंक दिनाका पूण भावार्थान तूं सर्व पदवेदार, तुजे लागीं घडोना तसलें कांयच ना. ह्या स्वतान आनी ह्या भावार्थान तुका सदांच उलो मारूंक आनी तुजी मजत आमच्या जिवितांत आमी अनुभवूंक तूंच निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. Orbeș vor
Pormeshvorak, Bordana somestani betonjis, Vedicere nodor tushis, Doin galmo galbapa, Bognici amci vopni, Madunge aicadisa, Pormeshvorak, Bordana somestani betunci, Pormeshvorak, Bordana somestani betunci. बाबा मुडांदुय आमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमचें आतांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नैक्य पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा सर्व देण्याच्या दातारा, तुवें कुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओपून दिता. आनी जशें येदो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशेंच सर्गींचो तो उचारो व्हरतो ओप्रेमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण ती मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया, आमी ती सर्वेस्परातायेन उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो, पातकांचो लांब युग सोंपलो, इबाळलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सुपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povitr, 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 dolbarazzo सर्वेस्पोर तूं, सोर्गानी संवसार बोरल्यात तुझ्याच वैभवान. ओग सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका सोय. ओग सर्गे तुका सोय सोय, तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
Bawartaco gut porgotuja. Sonia Jezu ami ondokatał, ani jej kalcit lepietał, tit lepautie, to vojbovane sur, ami to moron porgotał. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी इसोरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवाजता. आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बेगेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची केरीत भाशेन तारवट्यांची दया कर. आनी ह्या वाठारांनी पोटा बसत वावर करतल्यांक आमच्या बाबा भयणांक राख सुरक्षी तांकां आमच्या गोंयांत पावय. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती बेगीन दोरम दुतां आनी सुरकाळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या Jesu वरवीं, त्या Jesu सांगाता, त्याच Jesu थाय, पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका, सासण्यांच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदारका कुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणांच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोफे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संसाराचे पातोक काडटा ती. ओतो जेजू मरणांतलो पुनर्जीवन जाल्लो, जो आपल्या शिसांक भेटलो, जेवणा मेजार तांचे बराबर उंडो मोडलो, आपली ओळख नव्यान दिली आनीक तांचो बाबार्थ हे घडणेंतल्यान अदीक वाडयलो, अदीक तिरायलो.
जेजूक शेवतात, जेजूक ओळखतात, बाबार्थान वाडटात आनी बाबार्थाचे गोबाय जातात ती खरेंच सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू वोन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवडटां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. सूर पुद्विदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडी काल कोश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतां. ती कोनवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा निरंतरां काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पुर्जेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्कांच्या समारंभांत तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान आमकां दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जिवनपणांत ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर आमकां मोहिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमेन. बाबा बुडादो, एकेरीत कडवणी आमी आमचे फिरगोजकारां पासत करूंक सोदता ती म्हळ्यार वर्साच्या वर्साक ह्या दिसांनी आमची तयारी चालू आसताली आमच्या वाड्यांत आसलेल्या कुर्साचे परबेक. आनीक हे परबेक तयार जाताना, फेस्ताक तयार जाताना आमच्या कुर्सांची आमी येवन आमी लादाई नेव करताले. हेर ल्हान ल्हान मागणी करून सांगाता देवाक उलो करताले. पूण आमी तर जाणा अंदूच्या वर्साक कसलेय समाजीक कार्यावळींक वो
धर्मीक कार्यावळींक आमच्यांनी एकठांय येवंक जायना. सरकारान आमकां अजून पासून परवानगी दिलोली ना. आनीक हाचें कारण जरी तर आमी सगळीं जाणां. ह्या पासत जरूय तयारेच्या दिसांनी आमी आसां, मातशें आमच्या कुर्सांशी येवन लादायिन्यो अंदूच्या वर्साक आमी करच्यो न्हय. आमच्या घरांतूच गोरच्यां बराबर तेर्स जाता. सायबिणीच्या तेर्सा उपरांत ही लादायीन आमच्यांनी वाचूं येता वो गावूंकूय येता जाता जाल्यार. आनीक ते परवीं आमची तयारी आमी करुया. अंदूच्या वर्साक मायाचे 4 तारखेर आमचे फिरगोशेंत कुर्साची परब सांगाता आमी समोरंबुया. जे भाशेन हें आयचें मीस तुमकां आमी पावयता. गेल्ल्या आयतारांनी आनीक पवित्र त्रिदिनांत निमाण्या ब्रेस्ताराक, निमाण्या शुक्राराक, पास्कांचे आयताराक धर्मीक सेवाधर्म आनीक मिसाच्यो भेटो आमी तुमकां पावयल्यात. तेच भाशेन 4 तारखेर मायाच्या आमी खेरीतपणी कुर्साची परबेचे मीस आमचे इगोर्जेंत पातकुरांनी हांव समोरंबतलें. हें मीस तुमकांय पावतलें. खंयच्या वेळार तें आमी तुमकां सांगतले. तातूंत तुमी ह्या दिसांनी वांटो घेतला तेच भाशेन वांटो घेवचो आनीक आपापल्या घरांतूच ही कुर्साची परब समोरंबची. तुमचो सहकार आमी रावता आनीक सदांच तुमचो सहकार मेळ्ळा देखून आमी तुमकां दिन वाचता. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्यांचेर आनी आख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जय जय सर्वेस्पराक. देवाचे व्हड उपकार. जय जय सर्वेस्पराक. Gesù sobie żywo zalo, amcie mody ajlo porto. Gesù sobie żywo zalo, amcie mody ajlo porto. Salomoni srollo duca, dorto rece solle soca. Morna cersoito sodu, calcazzo fodu fodu, Gesù ailo por sole. Gesù sobie vozalo, amce mode ailo porto. Gesù sobie vozalo, amce mode ailo porto.